बऱ्या मनांचो चेअरपर्सन बरो आसला की सगळे बऱ्या गोष्टी जाता न्हू. तर इतिहासीक कितें आतां सगळ्यो गोश्टी आतां घडल्या. शिगमो जालो ना, सप्तक जालो, सगळें बरें जालें. ताका सगळ्यांक बरें जाल्लें तें वास्कोचें आनी वास्को खातीर जे सगळे जाण फुडें सरलेले आसा, पदाचे कोण हें करना. म्हणून हांव इतलेंच मागता, बरो शिगमो करुया. ह्या फावटी आमदाराचे बरें हें आसा, आमी बरे प्रोग्राम बॉम्बेचे हाडपाचे, सगळ्यात बरो प्रोग्राम ह्या फावटी आमी वास्कोकारांक दितले. म्हाका दिसता शिगम्याक बोवाळ जावना, नाजाल्यार प्रत्येक शिगम्याक आमी पळयताले, बोवाळ जातालो, झगड्यो जाताल्यो, एकामेकाक गाळयो मारताले. पण ह्या टायमार सगळे एका संमतीन सगळ्यांनी वांगड्यांनी ठरयलें की हे हे मेंबर जावपाचो आनी बरो शिगमो करपाचो. आमचो जो प्लॅन आसा, म्हणजे 2 वर्सां पयलीं, एक वर्सा पयलीं हांवें शिगमो केल्लो. लास्ट वर्सा कोविड लागिल्लो म्हणून म्हाका चान्स मेळूं ना. सो ह्या वर्सा मुरगांवकारां खातीर लास्ट टायम केल्लो ताच्याकून बरो शिगमो आमी परत एकदां हाडटले आनी तोच जोश आनी तीच हे आमी सादरीकरण करपा खातीर ही सगळी टीम वावर करतली.